म्हाका दिसता लास्ट टायम आमी जेन्ना मेळिल्ले तेन्ना एक तुवें प्रोजेक्ट्स दाखयल्ले आनी खरेंच बरे प्रोजेक्ट PWDचे चडशे प्रोजेक्ट आशिल्ले वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट म्हणा किंवा तुमचे हॉस्पिटल म्हाका दिसता थंय आशिल्ले तुमचे कुळ्या कुळ्याचे कुळ्या प्रायमरी हेल्थ सेंटर प्रायमरी हेल्थ सेंटर बरोबर मेडिकल डिस्पेन्सरी आशिल्ली एक्झॅक्टली ते हांवें तेजो दर्जो वाडोवन प्रायमरी हेल्थ सेंटर खातीर जवळ जवळ GSIDCचो चेअरमॅन आसतना थंय सगळी सुविधा लोकांक मेळची हेल्था खातीर सगळी सुविधा आनी ती नॅशनल हायवे आसा रेल्वे स्टेशन आसा त्या खातीर कोणाचो एक्सिडेंट जालो लागींतल्या लागीं जीव वाटोवपाक जाय आमच्याच मतदारसंघांनी ऑल गोंयच्या लोकांक थंय सुविधा मेळपा खातीर हेल्था खातीर हांवें तो प्रोजेक्ट फुडाकार घेवन तेजे डेडलायन सुद्दां हांवें दिल्ली जवळ जवळ 2021 हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जावपाक जाय आज 2025 जाले तो प्रोजेक्ट कंप्लीट जायना अशे जायते प्रोजेक्ट आसा ब्युटिफिकेशनचे प्रोजेक्ट कारण कुळ्या जेन्ना तुमी म्हणटा म्हाका याद जाता तुमी एक ब्युटिफिकेशनचो प्रोजेक्ट थंय घेतिल्लो हातीन बीन हय कुळ्या तशें हांवें खूब प्रोजेक्ट घेतल्या प्रायमरी हेल्थ सेंटर जावं तुगेलो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जवळ जवळ थंय मल्लिकेश्वर देवस्थानाच्या प्लांट घातला आमी कुळ्या आनी मोल्या 24/7 उदक मेळपा जाय ह्या हितून आमी वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट घातला अशें जायते कुळ्याक कुळे टू दुधसागर वॉटरफॉलाक वचपाक रस्ते आमी घातलेलो कोर्टाक आसता आतां आनी ह्या आमदारान ते NOC वायल्ड लायफ सेंच्युरी बोर्डाचे NOC घेवन हो प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक जायते प्रोजेक्ट घातले कुळे खातीर कुळे हो एक गांव म्हणजे एक नॅचरल ब्युटी आनी पळोवपा खातीर देश विदेशांतल्यान लोक येता आनी आमकां अभिमान आसा आमचे कुळे गांवाक लोक येता त्या कारणान आमी कुळे गांव बरो जावचो म्हणून आमी खूब प्रयत्न आसा आनी फुडें सुद्दां लोकांच्या आशिर्वादान आनी लोकांचे प्रयत्न आसा ते म्हणजे जे पंचायतीच्या वाठाराचे पंच मेंबर जे निवडून येता ते सुद्दां बरो बऱ्यापैकी प्रयत्न करता कित्याक त्या पंचायतीक टुरिजमाचेर बरो इन्कम आनी मॅचिंग ग्रांट सुद्दां सरकारा कडल्यान बरें मेळटा तांकां 1-2 कोटी समज तांकां टुरिजमाचेर मेळटा जाल्यार 2 कोटी मॅचिंग ग्रांट मेळटा म्हणजे बऱ्यापैकी पंचायत श्रीमंत पंचायत कुळे आहा आनी कुळेचे लोक अशे बरे पॉवरफुल खबर ना लोकप्रतिनिधींक हांव तुमकां तशें म्हणिना बाकीच्यांक सुद्दां कारण तुमी ज्या तरेन हे स्टडी केल्या एक एक गोश्ट कारण अभ्यास हो खूब महत्वाचो आसता जेन्ना तुमी निवडून येता तेन्ना खबर ना अशें म्हणूं येता काय ना ना खबर ना म्हणप ही चूक आसा लोकप्रतिनिधी जो निवडून येता तेका खंयच्याय गजालीची खबर ना आपल्या हें खबर ना आपल्या हें लागना हे तेजें चूक सामकी चूक आनी तो फेल जाल्लो आसा खंय कोणी जावं तो पंचायतीचो मेंबर जावं ZP जावं आमदार जावं जाल्यार कोणी जावं तेणी एक फावटी लोकां कडेन निवडून हाडपाक मत मागली आनी जेन्ना तो निवडून आयलो आनी शपथ घेतली न्ही आपूण बाबा निवडून आयलो आपूण शपथ घेता तेन्ना तो पूर्ण जबाबदार तो व्यक्ती जाता. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.